सर आयज स्पीकर इलेक्शन तुमकां कितें सांगतील कितले कॉन्फिडन्स आहा तुमी जिखपाक? जिखतले कशें आमी अशीच कित्याक कितें उलोवन कितें हय हांव कितें फकाणां उलोवप तूं म्हजी फकाणां करता काय सिरियस आहा जिखतले कशें रे आमी जिखूंकच शकना न्ही. उदय बाब तुमी 7 जाण आसा ऑपोजिशनाक 7ूय म्हणटा तुमी एटना वाटेन आसतले म्हाका खबर ना हांव आसतलो तुमी आसतले म्हज्या पयलींच्यान हांव स्टँड क्लियर करीत आहा. काँग्रेस म्हणटी म्हजी प्री पोल एलाय म्हळ्यार 2022चे असेंब्लीचे इलेक्शनाचे पयलीं हांव काँग्रेसी बरोबर टायप 27 मेरेन हांव काँग्रेसी कडेन कटिबद्ध आहा and I am tied up to them properly. Whether the local Congress leadership likes it, doesn't like it, I don't know what it is. But I have tied up with their central Congress leadership and I am committed to them. आता हांगा कितें जाता कोण नंबर जाता तें म्हाका खबर ना. व्हेरी कॉन्फिडंट आसा ते वटेनचे तुमचे वांगडा रावतले म्हणून थोडे ना तें म्हाका खबर ना. आय फायंड इट इम्प्रॉबेबल कित्याक इलेक्शन जातलें दनपार जातलें आमी तुमकां परते फेस करचें पडटा. जें कितें रियलिस्टीक आसा तें उलोवपी हांव मनीस. रामा काणकोणकाराची केसीस तुमचे आतां अवेरनेस प्रोग्रामीय जाले खूब हेजेर अवेरनेस रामा काणकोणकाराची केसीन एक शॉकाद घडटा की एक ST एक्टिविस्ट बेसिकली आमी ताका फक्त एक्टिविस्ट म्हणचो न्ही आमी ताका ST एक्टिविस्ट म्हणया. एक ST एक्टिविस्टाक खोंटांनी मारलो ताजेर प्राणघातक हल्लो कॅपिटल सिटीन दिसा धवळ्या जालो. हें म्हाका दिसता हॅज शेकन द कलेक्टीव कॉन्शियन्स ऑफ द एंटायर गोवन कम्युनिटी अक्रॉस पार्टी लायन्स अक्रॉस एज ग्रुप्स अक्रॉस कम्युनिटीज एंड कास्ट्स. आतां तो ST एक्टिविस्ट म्हणून हांव कित्याक म्हणटा तूं म्हणटलो ST पडतो कित्याक ST इतल्या खातीर हाडटा कित्याक तो STचे इश्यूज घेतालो. आतां STचे इश्यूज कितें आसा एक म्हणल्यार तांचे फॉरेस्ट रायट्स म्हळ्यार फॉरेस्ट रायट्स जे मेळूंक जाय दुसरें म्हणटा ट्रायबल सब प्लॅन तिसरें म्हणटा पॉलिटिकल रिजर्वेशन. ह्या तिनूय इश्यूचेर तो गव्हर्मेंटाक हिणायतालो अशें मनशाक हे भशेन मारिल्लो. सो हें कितें सिग्नल दिता ST समाजाक आनी ताजें शेण ताजे तोंडाक सारयलें म्हळ्यार गोंयच्या 10% ST समाजाचे तोंडाक शेण BJPचे वर्करांनी सारयलेलें आहा. वर्करांनी कित्याक म्हणटा हांव कित्याक जे थोडे एक्यूज धरल्यात आनी BJP कडेन तांचे डायरेक्ट संबंद आसा. आतां BJP कडेन डायरेक्ट संबंद आसा म्हणटकर BJPचे प्रदेश अध्यक्षान सांगप की तुमी सांगा आमी आनी कितें सांगतले तुजेच वर्कर ते तांकां तुमचेच सरकारान धरल्या सांगपाक आमचे कडेन कितें उरलें आमचें कांय कनेक्शन ना तांचे कडेन आमी आनी कितें सांगतले. हें प्रत्युत्तर. आतां अवेरनसाचें आमी केलां आमी काणकोणाक गेले आनी मिटींग घेतली कित्याक ताचें नांव काणकोणकार. ताणें सांगलें कितें की आपल्याचेर जेन्ना अशे भशेन एटॅक जालो तेन्ना देव मल्लिकार्जून आपल्या दोळ्या फुडें आयलो आपूण जितो उरलो. सो मल्लिकार्जून देवळाच्या रस्त्यार श्रीस्थल पंचायत ते हॉलान आमी मिटींग केली ऑलमोस्ट रस्त्यार. सो इट वॉज द रायट प्लेस टू स्टार्ट अ मुवमेंट. स्टार्टींग द मुवमेंट मेक क्रिएट अवेरनेस अमोंगस्ट द ST कम्युनिटी की हें जालां तें न्हू. आतां इन्व्हेस्टिगेशनाचेर कितें आहा पुलीस सांगता आमी हें केलां तें केलां. आज पेपर वाचल्यार अशें दिसता की पुलिसेक कोर्टान तंबी दिल्या की तुमी सारकें करूंक ना. आतां सारकें जर पुलीस करना जाल्यार काल एक पांडे म्हणून केस जाल्या सुप्रीम कोर्टान जजमेंट जाल्लो कितें की पुलीस लॅक्झिटी ऑफ द इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर हॅज मेड एन हायकोर्ट say that an FIR should be filed against the investigating officer and the Supreme Court has upheld it yesterday. So ह्या पांडेच्या मॅटरान जे जाला ते गोंयचे पुलिसाकूय एप्लिकेबल आसा. सो गोंयच्या पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करचें. हांव आतां लोकप्रतिनिधी निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी and I am a lawmaker. So I should talk within the confines of law and this is what I am trying to tell the police. सर दामू नाईक म्हणटा की समज जर पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा जाल्यार प्रूफ दाखयचो म्हणटा. जे गोमटे तुमचो स्टार बांदला त्या मनशाने मारला म्हणून तुमच्याच पुलिसांनी धरला आनी पॉलिटिकल म्हणल्यार आनी उरलं कितें ऑपोजिशन थोडे कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा म्हणटाले तेजेर बरें आतां कितें आहा नांव खबर आहा जाल्यार सांगता ना. कॅबिनेट मिनिस्टराचें हांवें उलयल्लो आयकलो न्हू हांवें उलयलो हें पयले विचार जेन्ना पुलीस इन्व्हेस्टिगेट करतात जेन्ना आमी बी एक दीस 48 आवर्साचे पुलिसेक नोटीस दिली
ती एक नवें हें आहा की ताजो कोणें फोटो काडलो तो फोटो धाडला आसतलो ते मनशाक तुवें आपयला CCTV चॅक केला हे आमी प्रश्न केले आनी 48 hours आमी दिल्ले ताजे पयलीं आमी उलोवप शिता फुडें मीठ खावप हें सारकें न्हय आनी एक मॅटर आहा वीच ऑल फ्रॉम रामा काणकोणकर सायड की रामा काणकोणकराचो स्टेटमेंट येवपाक जाय तो जर स्टेटमेंट येत ना जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जाता हे फ्रॉम द सायड ऑफ द एक्टिविस्ट वीच गोज अगेन्स्ट अवर सायड आय एडमीट की इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जो मेन इंजर्ड पार्टी आसा तेजेर हमलो जाला ताजो स्टेटमेंट तरी ऑन रेकॉर्ड येवन जाय नाजाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन कशें वतलें फुडें तेंय बी आमी वी हॅव टू बी कॉन्शियस जे सगळे लोक जे मेळपाक वतात हांवूय गेलां आनी खरेंच ताका त्रास जातात खूब त्रास जातात पूण तो स्टेटमेंट केन्ना नाल्यार केन्ना दिवंक जाय आनी बेगीन दिवंक जाय जर तो दिना जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन डीप जाता I never said anything about Goa. I said that we will take future course of action. See, don't put any words in my mouth. I've been very clear about this statement was done by the Congress PCC president, and you have seen him speak. I have not made this statement. So I'm very clear. Band, no band, everything goes with an organization called Goa Against Gunda Raj. We are under that organization. We are not leading anything. Unlike other parties which are suddenly taking the lead, we are not taking any lead on our own. We have said that the activist will lead us because it is an activist who has been assaulted. And we will be under the activist, not to make politics of this. Politics केन्ना जाता जेन्ना political party initiative घेता तेन्ना आमी हांगा initiative घेवना आमी Goa Against Gunda Raj Justice for Rama is Justice for Goa म्हणजे ऑर्गनायझेशन केला ताज्या अंडर आमी आसा So, hospital is planning to give the discharge for the Rama Kankar. You agree with this? No, so that is an academic matter. They will have to do a check and act on it. But the fact is, there has to be action. See, you have to. Why they must be going to him? Is because they are saying that he is fit. No, sir. बरो आसून तुवें ताका हें कित्याक केल्लो काय म्हणून कळ्ळो आनी सो हो प्रश्न येतलोच न्ही रे तो स्टेटमेंट जर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता हे स्टेटमेंट तरी स्टेटमेंट दिवंकूच जाय न्ही तो एक ना आज ना फाल्यां दिवंकूच जाय न्ही तो फुडें व्हरून कितें जावपाचें आहा विजय बाबा आनी एक म्हणजे आता युनिटी मॉल जावं नाल्यार ह्या सारखे जे प्रोजेक्ट येता गव्हर्मेंट प्रत्येक प्रोजेक्टाक आपोवच जायच पळय म्हज्या मतदारसंघान हांवें एक मॉडल एडॉप्ट केला की डिव्हलपमेंट बाय कन्सेंट जें कितें हाडूंक सोदता थंयच्या लोकांक बरोबर घेवन तांकां पूर्णपणान तांकां ताजो इतिहास ताजे फायदो ताजें सगळें एक्सप्लेन करून मागीर आमी प्रोजेक्ट करता 13 वर्सान हांव जो आमदार आसा एक वस्त आज मेरेन ओपोज जावंक ना तुज्यान रिकॉर्ड काडूं येता फातोर्डान हांव आमदार जातकीर एक वस्त ओपोज जाल्यार काय म्हणटा सो खंयचीच वस्त लोकांक सांगनासतना लोकांचे फुडें व्हरप आनी ताचेर ती लाडप हें सारकें जायना आनी लोक मागीर रिएक्ट जाता सरकारान चड कन्सल्टेटीव प्रोसेस वाडोवंक जाय आनी वाडयलो जाल्यार म्हाका दिसता हे त्रास तांकां जावचो ना IIT कोडार येता कित्याक येता कितें फायदो कोडारच्या लोकांक जातले कोडारचें एग्रीकल्चर फार्म आहा तें तुमी इस्रायली पार्टीक दिवपाक केलां कित्याक दिवपाक केलां कित्याक ती दॅट वॉज नॉट वर्थ इट म्हणून कित्याक तें चलनाशिल्लें म्हणून अशी जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना म्हाका दिसता इट बिकम्स बट नॅचरल दॅट यू हॅव टू हॅव बिगर लार्जर कन्सल्टेटीव प्रोसेस लोकांची मागणी आसा की थंयसर बायोडायवर्सिटी पार येवची ना 100% जें रान अशें सामकें तें कडक रान आहा आमच्या पक्षान ताजेर एक प्रॉपर स्टडी करपाची केल्या वी आर गोइंग टू हॅव अ proper aerial survey with drones and documenting the species and ते करून आमी एक proper representation दिवपाचें आहा पूण थंय वाघ पटेरी वाघ दिसता त्या जाग्यार IIT व्हरून वाघाक कित्याक भिवयता तें कळना सर IIT सगळ्या प्लेसीचेर अपोज जाला